वाजेन आमच्या मिलाग्रीस कुर्साचे परब संभ्रमूंक आमी एकठांय झाल्या. कुरीस जावन आसा जैताची आनी सडवणूची खुणा. जसे मोयजेन अरण्यांत सोरोप उबारलो तशेंच आमच्या देवान आमकां सोडून दिवचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक वयर उबारलो. जेजू आज आमकां अनेक फावटी आपलो पाटलावदार जावंक आपयता. ताचो पाटलाव करूंक आमी आमची कुरीस मोगान आपणावंक गरजेचे. कुर्साची वाट धरूप म्हणल्यार आमी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांचो मोग करून तांकां आमी सेवा दिवची जावन आसा. जेजून आमची पसत कस आसूंक आनी कुर्सार मरूंक गरज आसली काय. वय तांची कश्ट आमच्या अख्ख्या जिविताक मार्गदर्शन दिता. जेजून सांगले आसा आपल्या कश्टा पासत आपलो जीव दिवची प्रास वर्तो मोग दुसरो ना. जेजू ह्यो आपलो प्रिती मोग आमकां कुर्सार थावन दाखयता. जसो एक मेंढराक मारूंक व्हरतात तशेंच जेजूक वेले आनी सोंसूंक नजो तसलो कस सोंसले पूण तांणी जाप काडली ना. हे आमकां जेजूची सोंसणीकाय शिकयता. आमचो जेजू राजांचो राजा आनी सगळ्या संवसाराचो स्वामी आनी धनी. तरी आपले खालपीपणान जियोन बापाची खुशी केली. जानवाय आनी शाणेपण लिपोवन तो जियेलो. तर कुर्सार उमकळिल्ल्या जेजूक आमी आमचे ग्रेसकाय म्हूण वळखून घेवया. ताच्या पावलांनी पावल घालूंक ताणें दाखयली वाट चलोवंक जाय आसली कृपा आनी बोट ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. आमच्या ह्या मिसाचे बलिदान भेटोवंक आयिल्ल्या भोवमानादीक बाब बिशप डेरिक फर्नांडीस तशेंच सर याजकांक धर भयण्यांक आनी सर लोकांक मोगाचो स्वागत मागता. आनी आतां आमी सगळीं उबे रावन प्रवेश गीत गावया. Hallelujah.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सौवे असू. प्रतिमत भाव बहिणीनो, या उदकाचे आशीर्वाद घाल म्हूण सुरेस्पर आमच्या देवा लागीं खालतेपणी आमी मागया. आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास करच्याक ह्या उदकाचो शिवर आमचेर पडटलो. आमी घेतला आनी पवित्र आत्म्याक विश्वासी रावंक तोच सर्वेस्पर आमकां आदार दिवं. सरपददार आनी शासनाचे देवा, जीव दिवची आनी नितळ करची झर करून तुवें आमकां उदक दिलाय. आमचे आत्मे उदकान नितळ करूंक आनी शासनाचे जिवीत आमकां दिवंक तुजी खुशी जाली. ह्या उदकाचो शिवर आमचेर पडून आयचे दिसा तुज्या राखणे खाल रावंक आमी आशेतांव देखून ह्या उदकाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी जिवीत दितली तुजी कुरपेची घर झर नव्यान आमकां उक्ती कर. आनी आत्म्याचे तशेंच कुडीचे सर वायटांतले आमकां निवार. ह्या परी नितळ काळजांनी तुजेशी येवंक आनी तुजे सडवणेचो फळ जोडूंक आमकां फावो जावं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सरपददार देवा, उदकाची सावसान काडच्या तातूंत मीठ घालूंक एलिजेव प्रवत्याक तुवें आज्ञा केली. तुज्या भडेपणाक ह्या मिठाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. सर्वेस्परा ह्या मिठा आनी उदकाचे मिसळणेच्या थेंबेचो शिवर पडटा तितलेय सुवात्यार दुस्मनाच्या सगळ्या विघ्नांतले आमकां निवारून तुज्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमकां सदांच राख म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं.
स्वर पददार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. मुगाच्या बाबणीनो हो कुरीस जावन आसा जेरुजलमांतान हाडुल्लो. आयज तावन हो कुरीस हांगाच आसतलो. तो जावन आसा ऑलिव्ह लांकडांत केल्लो आनी पुण्यक्षेत्राक एक मुखेल कुरीस जावन हांगा दवरूंक जावन आसा. आमची इच्छा आताचेर आशिर्वाद घालून तो आतां हांव तुमच्या विगाराक हांव दितलो. प्रार्थुया. देवा, आमी पातकाक मोरून निती खातीर जिवचे पासत तुज्या पुतान आपणाकच पराधीन केलो आनी पुनर्जीवन जालो. ताच्या कश्ट मरणाचो भक्तीपणी उगडास करतल्या तुज्या भावार्थ्यांक प्रसन्न जावन आदार दी. ह्या परी क्रिस्ताचो पाटलाव करून सोंसणीकायेन आपलो कुरीस व्हरतात ती ताची महिमा परगट जातली तेन्ना संतोशान उमाळो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
प्रीतीच्या बापा पडलेल्या मनशाकुळाक उबारू तुझ्या पुताक जमनीतावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळ्यांनी हीणपण भगचें म्हूण अगणित जाणवायणीन मोगान तुवें थरायले. हो गूट वळखून तुजो अपरिमीत मोग आमी वाखणता आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ले जेजुताय दिसान दीस ओडमून आनी ताच्या सांगाता तुझे सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. लोकगंतीच्या पुस्तकावले वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरसा हो डोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचनात जावपाक रस्त्या वेल्यान सुपाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरोज जाले. ती देवाचोर आनी मोजेसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडले. ह्या अरण्यांत आमी मोरच्याक हांगा हुंडो ना उदोकी ना पोट भरना तसले तूं आमकां जिवन दिताय आनी ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचे सरप धाडले. लोकांक चाबून तांणी इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोजेसाक सांगूंक आयलो सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातो केले. सर्वेस्परान आमचे सरसिले हे सरप पयस करचे म्हूण तूं तांकां आमचे खातीर विनंती कर. मोजेसान पोरजे खातीर विनंती केली आनी सर्वेस्परान आसो तांकां जबाब दिलो. तूं एक उज्या सारको सरप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक जर सरप चाबलो तांचे नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटोच मोजेसान एक पुतळेचो सरप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सरप चाबलो तो पितळेच्या सरपाचेर नदर घालतलो आनी वाचतलो. देवाचे उतर. तुमचो जबाब. देवान कितें केला ते केदींकच विसरनाये. देवान कितें केला ते केदींकच विसरनाये.
आसप। भावा भयणींनो, जी कोण ताचो मोग करतात आणि आपले येवजण प्रमाणे ज्या लोकांक ताणे आपयल्यात तांचे बराबर सगळ्या वस्तूंनी तांच्या बऱ्याक वावुरता हे आमी जाणव, कित्याक ज्या लोकांक देवान आदी फुडेंच वळखून काडल्यात तांणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आणि असो तो सबार भावा भयणांनी मदलो मालगोडो जावंक ताका ताणे आदींच विंचल्यात। ज्या कोणाक ताचे आदी फुडें विंचल्यात तांकां ताणे आपोवून केला, आपल्याक ताणे तांचे प्रामाणीकपण दिला, प्रामाणीक केल्यात तांकां ताणे तशेंच महिमेंत केला। देवाचे उतर। उद्गार। तुमचे सोवे आसो, जुवा परमाने जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजून निकोदेमाक सांगले, सर्गीथावन देऊन आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी चडून गेल्लो ना। जशे मोइजेन अरण्यांत सर्पाक उबारल्लो तशे मनशापुताक उंच उबारूंक जाय। तवळ ताका सतमांतल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतले। देवान संसाराचो असोही मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमांतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगर ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक। कित्याक देवान आपल्या पुताक संसारार धाडलो, संसाराची नीत करच्याक न्हय, बगर ताचे मारिफात संसाराची सोडवण जावच्याक। जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे। मोळच्या भाव-भयणींनो, आमचो क्रिस्तांव धर्म एक विशेष अथराचो जल्म जावन आसा। आदल्या काळार कोण तरी एकलो राय झुजान गेल्यार आनी आनी एकल्या रायाक ताणें सोलवयलें जाल्यार
ताचे आसले सगळे एक एक फावटी ताचो गोमटी कापुनी ताची गोमटी घेवन सगळे लोकांक दाखोवन एक जैताचो उद्गार काडटा आसले. ताची आस्त ताचे तिरवे तो मेलो जाल्यार ताची मेल्ली कूड उखलून दवरून एक जैताचो गुर्त जाणी ताचे विरोध जैत वेला तांकां तो जावंक पावल्लो. पूण आमच्या धर्मान जेजू क्रिस्ताक मारल्ले लोक एक जैताचो उद्गार काडून ताचो कुरीस व्हरनात. पूण आमी सगळीं जाणी चिंतले की कुर्सा मारिफात सगळे संपले. क्रिस्तांव लोक आदल्या 2025 वर्सां थावन कुरीस आमकां एक जैताचो कुर्त जावन आमी व्हरता. जेजूच्या शिसांनी जेजू आपली पदवी आनी आपली शक्ती दाखोवन ह्या संवसारांत आपलो कारोबार हाडटलो म्हूण ते राखून आसतना जेजू कुर्सार उमकळचे पळोवन ते सगळे निराशी जावन धांवून गेले. निराशी जावन धांवून गेले. कोण एकलो ताच्या वांगडा नासतलो. जेजूच्या कुर्सा मुळे आसली खाली 3 स्त्रियो आनी एकलो दादलो सांजुवांव. आनी ते 3 स्त्रियो जावन आसले मोरी ताची माय, मारिया मगदलेना आनी नोमी मोरियमाची भयण. बाकी सगळे भिवन पळून गेल्ले. आनी कुर्सार मारले उपरांत ताका निके पिल्ले उपरांत गडबडीन निके पिल्ले. ताका सगळे ताचे रिती रिवाज कंप्लीट जावंक नासले. सगळे शीस बसून वयल्या सलांत लिपोवन बसले ध्यान. ताणें चिंतले कुर्साचे मरणा वरवीं सगळेंच संपले. तांचो भावार्थ गेलो. तांचो भरवसोय नाश जालो. पूण आयज आमी सगळीं तो कुरीस घेवन मुखार सरता. बाब साहेबान 2025 समान जुबलेवाचो वर्स म्हूण परगट्टना एक आमकां सायन सिग्नल सिक्को दिलो. तांतूय 4 लोक कुरीस घेवन मुखार वयचे आमी पळयता. ते 4 लोक जावन आसात 4 कोणशेचे संवसाराचे 4 कोणशेचे लोक. सगळो संवसार 2025 वर्सां उपरांत तो कुरीस घेवन ते मुखार सरतात. आनी ताका एक स्लोगन घातलें आसा पिलग्रिम्स ऑफ होप. आमी जावन आसात भरवशेची पैनारी. हेच कारणा खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो 2025 वर्सां आदीं जेन्ना ताचे शिसांक कळून आयलें की मरण मनशाचे अंत न्ही पूण एक नवे जिविताचे आरंभ आनी मरणा उपरांत पुनरुत्थान आसा आनी पुनरुत्थाना वरवीं आमकां सासणाचें जिवीत मेळटलें म्हणलो एक भरवसो तांचेर उदेतना सान पावलो रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5वो अध्याय 5वी ओळ थंय म्हणटा
भरवसो आमकां केन्नाच निराशी करना. होप डज नॉट डिसअपॉइंट अस. तेच भरवशेन मोगाच्या भाव भयणीनो आयज आमी हांगासर जमल्या आनी फाल्यांच्या दिसा परत्यान आमी सांजेच्या 5 वरार कॅथेड्रलांत जमतले. तोच कुरीस हातीन घेवन आमी पुरशावान वेतले. कितें म्हणून आमी जावन आसात भरवशाची यात्रिकां. आनी फाल्यांचो तो पुरशांव जावंक पावतलो आमच्या यात्रेचो पयलो पुरशांव. पळय कारणांतर तो पुरसांव इल्लोसो मोठो जाला कित्याक आमचो आदलो प्रायम मिनिस्टर मनमोहन सिंग देवादीन जाला. आमी शोक स्तब्ध जावन आसा. तरी पूण हेर रित्यो आमी मांडून हाडूंक येवची ला फाल्यां. तुमी सगळे येतल्यात हांव चिंता. आनी ती सगळी रीत आमकां एकूच एक सांगता. हो कुरीस जावन आसा आमच्या भरवसेचो गुर्त. आनी भरवसो आमकां निराश करिना. ह्या कुर्साचेर आमी दवरलो तो भरवसो आमकां सासणाच्या जिविताक सासणाच्या जिवितांतय आमकां व्हरतलो. मोगाच्या भाव भयणीनो असलोच एक भरवशेचो गुर्त देवान जुदेवांक दिलो जेन्ना ते मरुभुमींत अरण्यांत आसले. इजिप्तांत 40 वर्सां पर्यंत तांकां देवान भासयल्ले त्या शहराक वयच्याक पैण करीत आसले. आनी जाय तितली घटना जाली आनी जाय तितले फावटी लोक देवाचे विरोध गुणगुणलो. मोइसेसा विरोध गुणगुणलो. ते म्हणूंक लागले तुवें आमकां हे अरण्यांत कित्याक हाडले. आमच्या गांवांत आमी बरेच भशेन जिवीत चलोवन नासले. आमी गुलाम आसलेली आमकां जेवण फ्री मेळटालें. वय आमकां त्रास आसले. जाय तितले फावटी देवान तांकां ख्यास्त दिली. आनी ह्या फावटी तांकां ख्यास्त कसली दिली सर्पान चापची. आनी लोक सगळे देवा लागीं मागूंक लागले देवा आमकां राख. मोइसेसान देवाक सांगलें तुजी परजा कश्टांत आसा तांकां तूं कुमोग कर. आनी देव ताका मोइसेसा सांगता एक पितलीचो सरप तूं क्रुसा सारकें एक खांब्यार तूं उबार. जो मनीस ताका ताचेर नदर घालतलो तो वाचतलो. आनी तशेंच घडलें. हें घटन च्या वरवीं लोकांनी त्या सर्पाचेर नदर मारली. ते सगळे गुण जाले. जुदेवाक हो विशय फुडल्या जनांगाक अर्थ करून सांगचे तर मस्त कश्ट जाले. कित्याक तो कुरीस हो तो सरप तांणी सांबाळ्ळो 400 वर्सां. एक रितीन मुर्ती पुजा करूंक लागले. पूण तांचे विद्वान लोकांक सांगूंक लागले देवान आमकां मुर्ती पुजा करूंक सांगूंक ना. ताणें इतलेंच सांगलें तुमी ताचेर नदर मारा. हें जावन आसा म्हजें हुकूम. आनी त्या वेळी लोकांनी फक्त तो हुकूम पाळ्ळो. देवाचे उतार ताणें मानले आनी ताचेर नदर मारली म्हणटना देवाचेरच नदर मारली तेच ना. जो कुरीस ताणें सांबाळून दवरलो 400 वर्सां उपरांत हेजिकिया रायान तो पिटो पिटो करून उडयलो. सांगलें ही भक्ती आमची न्हय. देवान आमकां अशें करूंक सांगूंक ना. पूण आयज आमची नदर आमी कुर्साचेर दवरून भरवशेची यात्रिका जावंक आमी मुखार सरून आयल्या. जेन्ना आमी कुर्साचेर नदर मारता आमी त्या लांकडाक मान दिना. पूण कुर्सार मेल्ल्या जेजूक आमी मान दिता.
तो आमचो सोडवणदार म्हणून आमी वळखून घेता. तितलेंच न्ही, कुरीस मनशाचे अंत न्ही, पूण कुरीस जावन आसा एक फुडले जिविताचे एक आरंभ. कित्याक क्रुसा उपरांत आसा पुनरुत्थान आनी त्या उपरांत स्वर्गारोहण आनी त्या उपरांत आमी आतां बरवाशेन जेजूच्या दुसऱ्या येण्या पासून आमी राखून आसा. हो जावन आसा आमचो भावार्थ. तर आयज आमी एक क्रुसाचेर एक बरीच बरी नदर मारची गरज आसा. सबार वर्सां आदीं अमेरिकाचो तेदनाचो प्रेसिडेंट एब्राहम लिंकनाक गुळ्याचो फार मारून ताका मारून उडयलो. एब्राहम लिंकन जावन आसलो अमेरिकाचो देश एकवट करूंक वावुरलेलो आनी जेन्ना ताची कूड लोकांक पळोवंक भायर दवरतना एक सालान दवरतना एक लांब जावन आसली आफ्रो अमेरिकन एक स्त्री आपल्या ल्हानशा भुरग्याक घेवन ती आयली आनी त्या निर्जीव एब्राहम लिंकनाच्या कुडीक दाखोवन तिणें म्हणलें, पुता ह्या कुडीचेर ह्या मनशाचेर तूं बरीच बरी एक नदर मार, बरीच बरी एक दिश्ट घाल. कित्याक हो सामान्य मनीस न्ही, आमकां सगळ्यांक एक देश करूंक एक कुटुंब करूंक वावुरलो मनीस. आनी जें ताणें केलां ताचो फळ मुखल्या दिसांनी आमकां दिसतलो. त्या जुबलेवाचे वर्सा इगर्ज माताय आमकां सांगता, कुर्साचेर तुमी एक बरीच बरी नदर मारा. 2025 वर्सां आदीं ह्या संवसारी जल्मून आयिल्लो हो क्रिस्त 33 वर्सां उपरांत कुर्सार उमखळ्ळो आनी आमकां ताणें सुटका हाडून दिली. सुटका तितलेंच हाडलें न्ही, ताच्या पुनरुत्थाना वरवीं आनी स्वर्गार व्हरोणा वरवीं ताणें आमकां भरवसो दिलो की तो परतून येतलो आनी देवाचें राज ह्या संवसारांत तो स्थापीत करतलो. आनी हे रितीन पळयतना आमी निजाकी भरवशाची यात्रिका जावन आसात. आनी भरवशाची यात्रिका आमच्या जिवीत आमी कशी चलयतलो? फक्त एक कुरीस आमच्या गळ्यांत घालून दितले न्ही, हो एक कुरीस हातान दवरून वेचे निमित्त न्ही, बगर आमचे जिविताचे सगळे कुरीस आमी आमच्या जिवितांत भोगून क्रिस्ताचे आज्ञा हे संवसारांत पाळून जैतेवत दैवीक परजा जावन देवा थंय वचूंक आमी प्रयत्न करतले. एक फावटीन क्रिस्ताचें मरण, आनीक फावटीन खुरीस, आनीक फावटीन पुनरुत्थान आनी ताचें स्वर्गारोहण. तेच परी ही घडी जेजूच्या सुटकेची बरेपण आमी भोगूंक राखून आसले आनी सगळी हे संवसारांत जिवीत करून आसा. द चर्च मिलिटंट संवसाराचे सगळे कश्टाचे विरोध आमी झूज करीत आसा, पूण जेजूच्या नांवान आमी जैतवरीत मुखार सरतले. तर आमी कशे आमचे खुरीस आमच्या जिवितांत व्हांवून व्हरतले. आमकां जाय तितले कश्ट येतात, संकश्ट येतात, आनी जाय तितले पावटी आमी उद्गार काडटा, सोम्या हो कुरीस तुवें आमकां कित्याक दिलाय? चड चड वजन ताचो म्हज्या लागीं व्हांवून व्हरूंक जायना. एकलो एक दीस
एक सोपान पळयतालो काही आणि ताणें म्हणलें ताचे जिविताचे कश्ट सगळे देवाक सांगून हो कुरीस म्हज्या लागीं हांव धरूंक जायना आनी ताणें सांगलें इतलो व्हडलो कुरीस स्वप्नांत ताणें एक व्हडलो कुरीस पळयलो. देवान म्हणलें बरें बाबा तूं तो कापीत वच तुज्या हळत्याक तूं करून घे तूं व्हांवून घेवन व्हर तुजो जिविताचो कुरीस तुवेंच व्हांवून घेवन व्हरूंक जाय. सगळे लोक खानदार ते व्हरत आसले. हाणें कितें केलें पयलें स्लायस केलें मदें पातळ केलो बारीक केल्यार ताका दिसलो तो ल्हान. मागीर सगळे सायडीन कापीत आयलो कातरायत आयलो तो कापले ही सायड कापली ती सायड कापले वयर कापले सकले कापले फाटल्यान कापले मुखार कापले लास्टाक कुरीस ल्हान जालो इतलो ल्हान तो गळे घालून वेतालो. आनी सगळे लोक कुरीस व्हांवून वेतना हाणें हांसूंक सुरू केलें पिशा तुमी देवान तुमकां कुरीस कापूंक सांगला कापूंक ना तुमी कुरीस व्हांवून घेवन वतात. हांव पळय गळ्याक एक ल्हान कुरीस घालून आयला बरे कुशेन उडी मारतालो. जिविताचे कुरीस व्हांवून घेवन वेताना मदें एक व्हडलें खंदक आयलें. सगळ्यांनी तो कुरीस तो खंदकाचेर दिलो कुर्सार चमकून गेले पाटी ते पलतडी वेतच तो कुरीस काडलो आपल्या खांदार घातले ते वेले हो कितें करतलो ल्हान कुरीस घेवन ल्हान कुरीस घेवन ताका कांयच करूंक जावना. बोबाट म्हणलो देवा हांव कशी खंदक काडटलो. देवान म्हणलें असले जिविताचे खंदक पलतडी वसूंक तुका घट करूंकच तो वजन असलो कुरीस तुका हांवें दिलो तुका नाका जालो. आतां पळय तुजी परिस्थिती पूण कुरीस आमच्या जिवितांत येतना अनेक संगत आसा मोगाच्या भावनेनो आमी एकामेकाक हेल्प करून सहाय करून जिवीत मुखार व्हरची गरज. आनी तो मनीस म्हज्या लागीं एक ल्हानूच कुरीस आसा पलतडी वचूंक जायना म्हणटाना एकलो फाटी आयलो आपलो कुरीस थंय ताणें दवरलो आनी ताका सांगलो तूं ताचेर चलून मुखार यो. हें जावन आसा नीज क्रिस्तांवपण. एकामेकाक आपल्या जिविताचे कुरीस व्हांवोवंक कुमक करचो जावन आसा नीज क्रिस्तांवपण. जेजूकय ताचो कुरीस व्हांवोवंक कुमक मेळ्ळी. सिरिंडाचो सिमावान ताका कुमक दिली. जावं पूण आमच्यातल्यान थोड्याक व्हडले कुरीस आसात थोड्यांक ल्हान कुरीस आसात. एकामेकाक त्या कुरीस व्हांवून येतना आमी एकामेकाक कुमक करून वेच जावन आसा नीस क्रिस्तांवपण. कित्याक देवानूच आमकां सांगला एकामेकाचो तुमी मोग करात. जे संत्यो तुवें हेरांक केला ते म्हाकाच केल्ले परी. जाय तितले आमचे मदें मुखेल्ले आसात तांदेल्ले आसात विणगे आसात. जेन्ना हांव भुकेल्लो तुवें म्हाका खाण दिलें जेन्ना हांव तांदेल्लो तुवें म्हाका पिवून दिलें. जेन्ना हांव बंदीखानांत आसलो तूं म्हाका भेटूंक आयलोय. जेन्ना हांव कश्टांत आसलो तुवें म्हाका उपशमन दिलें. हे सगळे जावन आसात कुरीस. आनी हे कुरीस सांबाळून व्हरूंक जेन्ना कोण तरी एकलो ताका सहाय करता तेन्ना दिसाकी तो क्रिस्तांवपणाचें जिवीत जिवंक एकामेकाक आदार दिल्ले परी. तर मोगाचे भाव भयणीनो आमी सगळीं आमच्या जिविताचे कुरीस घेवन हांगासर जम जाय. हांव जाणा वयर गेल्लो तेन्ना तुमी कुर्साचेर हात दवरून तुमचे दोळे धांपून काळजांत हांव जाय तितल्यो संगत्यो मागल्यांत. जावं पुरो हांगा आसले जाय तितले लोकांक एकामेकांनी कितें मागलां म्हूण बी कळीत व्हरूंक पुरो. कित्याक जिविताचे कश्ट आमी सगळे पळयता पूण जाय तितले फावटी जिविताचे कश्ट पळोवन आमी दोळे धांपता. एकामेकाक सहाय करूंक कुमक करूंक आमी मुखार वचना. तें क्रिस्तांवपण न्हय. जेन्ना ह्या दोंगरार आमी येवन कुर्साचे मुळी रावतना जावं दी आमचे
एकच एक मागणे वय सोम्या जेजू जो कुरीस तुवें तुज्या जिवितांत वावयलो तसलेच कुरीस आमच्या जिवितांत आसा आनी जशें तूं जो कुरीस वावंक तुका सिरिनाचे सिमावन कुमो केली तेच परी आमकां हर एकल्याक एकामेकाक आमी कुमो करून आमी एकामेकाक सिरिनाचो सिमाव जावंक तूं आमकां आदार दी जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत सिरिनाचे सिमाव पासून मागता आमी हेरांक सिरिनाचो सिमाव जावंक प्रयत्न करया आमेन मोगाच्या भाव भयणीनो उबे रावन आमचो भावार्थ उच्चारया सतमंतान देवाक सर्वतरा बापाक सता आनी पृथ्वीच्या रचनाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्रिस्ताक आमच्या सोन्याक पवित्र आत्म्याची गर्दी संगलो मोगाच्या भाव भयणीनो एकाच काळजांची आनी एकाच मनशाची जावन आमी ह्या कुर्साच्या तळी हांगासर जमा जावन आसतना आमच्या जिविताची सगळी मागणी सगळी आशा सगळे कश्ट आनी दूख आतां सरिस्पराक आमी समर्पण दिवया बापा तुझ्या पवित्र सभेक नव्या दिशान फुडें व्हरूंक जबाबदारी घेतल्या पवित्र सभेच्या मुनियारांक आमच्या पाप साहेबांक गवळ्यांक याजकांक आनी धार्मिकांक नव्या स्पिरितान भरून जेजूचे कुशी प्रमाणे देवाचे परजेक उजवाड आनी कुडी आत्म्याची घटाय दी म्हूण मागता आमच्या देशापासत नव्या योजनाद्वारे प्रगतीच्या पावलांनी फुडें व्हरूंक अशेंच राजकीय फुडाऱ्यांनी निस्वार्थी मनोभावान भरून तांची योजना दुबळ्या धाकट्यांचे हितापासत आशा करूंक प्रयत्न लाभय म्हूण मागता मिसाचे बलिदान भेटयल्या बिशप डेरिक फर्नांडीस आणि तांचे सेवेसह भेटवणी केल्ल्या सर्व याजक भावा पासत तांच्या मिसा वावरांचेर तुजो भरपूर आशीर्वाद घाल आणि तांकां सदांच बरी भलायकी सांबाळ तशेंच ह्या पवित्र जाग्याचे आत्मीक आणि आर्थीक वडावळी पासत दीस रात वावर करून आजच्या फिरगस विगर फादर शांतप्पाक आणि सहविगर फादर अँटनीक बरी भलायकी आणि तुझ्या कृपेच्या दन्याने भर म्हूण मागता Oh
पिडेस्तांनी विविध कश्टांक वळख जाल्ल्यानी कुर्साक ओमकडूच्या जेजू सवे तांचे कस संसाराचे सोडवणे पसत भेटवणे फळादीक करूंक प्रयत्न कर म्हूण मागता. पदवेदार प्रत्येक थरान मागता हांगा एकठांय जाल्ल्या सर्व भावा भयणी पसत आमी सर्वांनी माय मोगान जियोंक पवित्र युक्रिस्ताचो आनी कुर्साचो मोग करूंक आनी हाचो फळ जावन फुडल्या दिसांनी माय मोगान जियोन एक दीस जेजू परी सर्गार प्रवेश जावंक आमकां आदार आनी कृपा दी म्हूण मागता. मागता ह्या दिसा आमकां आदार दिल्ल्या सर्व दानी आनी विविध रितीन आदार दिल्ल्या लोकां पसत घाल तुझे दराळ आशिर्वाद तांच्या उदार मनाचेर दी तांकां कुडी आत्मीचे भलायकी भौतीक समाधान आनी तांच्या कामाक जाय असो आदार फावो कर म्हूण मागता. आता इल्लोसो वेळ मौन रावन आमची स्वंत प्रार्थना सर्वेस्पराक अर्पून दिवया. सर्वेस्पर आमच्या देवा आमची मागणी तूं आयक. जे औंडे तुवें आमच्या काळजांत घातल्यात तेतूंत शार्तीक पवय हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं.
जें तुमचें बलिदान सर पददारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या बापाक खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळाक पात्यांचे बक्षणे जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें बांदून घेवन सर पातकांतलें आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा सर्गींच्या राया सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवून खुर्साचे रुकार करून तुवें हें थारायलें. रुखांतावन मरण उपजलें रुखांतावन जिवीत उपसोवचें. रुखा वरवीं देंवचार जैते वोत जालो. रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजो. देखून खुर्सार जैते बंद जाल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दळबार तुजी थोर महिमा वाकणटा. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक जाणून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोने जेजू क्रिस्ताची कूड आनी जगत.
आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका तीन वचून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांगतिलो आनी म्हणलें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात, ही मुची कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वसलो. ती आपल्याशी सांगतिली आनी म्हणलें, तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बोक्समे मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें बरोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Vavarta so good, Vargatuya. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तरल्या तुझे पवित्र सभेचे उगदास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, डेरेक आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळेत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती, सांजुजे तिचो भोव निश्कळपती, भाग्यवन धर्मदूता आनी सौर काळे, तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना. आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनात धरून ताण्यात शिकवलेल्या प्रार्थन आम्ही धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा सर्फींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन सरेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परमाशन अतिरिक्तले आमकां तुज्या उदार काकुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकंतांतली वाटाय. तुवें जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दियात. जगते विकास न जाऊं तुझ्या काकुतेला आमच्या आत्म्याक तशेंच करून भलायकेन वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाका पयलां ती आमी सगळीं सुभागी. क्रिस्ताची कूड दिरकत आमकां ससनाच्या जिविताक सांबाळो.
सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुर्सार उमखाळतना तुवें बापाक भेटयिल्ल्या तुज्या पवित्र कुडी रक्तान तुवें आमकां पोसलाय आनी तुज्या कुर्सांतावन उपसतल्या दैवीक जिवन आमकां भरलाय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवंतपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतेकायेन मागता जेजू. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तकली बघून देवाचो आशीर्वाद मागया. अगणित मोगान बापान आमच्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या महिमेवंत जल्मा वरवीं आमचे दीस ताणें परजळीत केले. तोच बाप अगुणाचो काळोख पयस करूं आनी सुगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोष भरीत खबर गवळ्यांक दिवंक आपल्या दुतांक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां संतोषान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचे दूत तुमकां करूं. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं सर्ग आनी संवसारा मध्ये एकवट घडून हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टगत दिवं आनी सर्गीच्या सुखाक तुमकां पावो. आनी सर पददार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. कुर्साचे मागणे. ओ मनादेक सडवंदरा जेजू क्रिस्ता आमचे पासून तू त्या पवित्र कुर्सार मेलोय. हे पवित्र कुर्सा जेजूच्या म्हज्या चिंतनाक वाड दाखय. हे पवित्र कुर्सा जेजूच्या म्हजे आकांत पयस कर. हे पवित्र कुर्सा जेजूच्या म्हजे हुस्के पयस कर. हे पवित्र कुर्सा जेजूच्या वाटय म्हाका आवचीत आनी आकांतांतल्या मरणांतलो आनी म्हजी जतन कर. कुर्सार मेलेल्या नजरेताच्या जेजू काकळोत म्हजे कर आनी वाटय म्हाका सगळ्या म्हज्या दुस्मनाच्या विघ्नांतलो आतां आनी सासनाक आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या मानाक ताच्या पवित्र कश्टांच्या ताच्या पवित्र पुनर्जीवनपणाच्या आनी सर्गाक चडणांच्या पुण्यान सर्गींचे दार उगडले. हांव सत म्हणटा सोमी जेजू नतलांचे दिसा गोट्यान सलमलो. आमचे सडवणे पासत मेलो. आपल्या पदवेन तो मेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. सर्गा चडलो ताका कुडी आनी आत्मीक वायटांतलो देवान वाटयलो. देखून हांव म्हाकाच तुका भेटयता म्हज्या सोम्या जेजू. हे भाग्यवंत मरिये आनी जुजे आमचे पासत विनंती करात. निकोदिमोस आनी आरेमतेयाचो जोसफ तुमी जेजूचे कूड कुर्सा वयले देवयले आनी निकेपेले. त्याच पुण्या पासत म्हजे खातीर विनंती करात. हे सोम्या जेजू तुज्या निश्टर कश्टांच्या आनी कुर्साच्या वाटेच्या आनी कुर्साच्या मरणाच्या पुण्या वरवीं जेन्ना तूं म्हाका ह्या जिवितांतलोय आनी वाडोर नासलेल्या संवसारांतलो परतून आपयताय तेन्ना म्हजी काकलूत कर. हे सोम्या जेजू तुजी कृपा म्हाका दी आनी जसो तुवें तुजो कुडीस सांबाळ्ळोय तेच भाशेन हांवी म्हजो कुडीस समाधानीन व्हरूंक म्हाका कृपा दी आनी सगळ्या म्हज्या विघ्नान आनी वायटांतलो आतां आनी सासनाक निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं.
पत्ता बस आणि काताले पडली लागा वाढल्या नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवचो पूजेसो आनंद बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक सदा सर्वता
राउंड डाउन आशीर्वाद